हे गोयचे सरकारान जे मंत्री बसले यांच्यांनी काबार करून सोडलेलें आसा सारकें. चुकीच्या धोरणां खातीर आयज सामान्य जो ट्युरिस्ट येता तो भोगता. आतां हेंच्यांनी जे 2 मिनटाचे 200 रुपया कितें नाटक हेंच्यांनी केलें न्हू, आतां परत सारकें केलें खंय. ते टॅक्सीकार बाबडे आहा ते ध्रूड रावले सारके कितें रस्त्यार रावले. तांकां त्या ट्युरिस्टांक रस्त्यार देंवन चलोवन भितून वच म्हूण सांगचें पडलें. म्हटल्यार हो केदो मोठो इफेक्ट आनी हो कोणा खातीर? ह्या सरकारा खातीर. आयज टुरिजम मिनिस्टर फेल जाल्लो आसा, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर फेल जाल्लो आसा आनी सगळ्यान व्हडलो म्हटल्यार गोंयचो चीफ मिनिस्टर फेल जाल्लो आसा आमचे गोंयचे टुरिजम सांबाळून दवरपाक. एका वाटेन क्रायम वाडलेले आसा, दुसऱ्या वाटेन पयर आमी पळयलां आरपोरा कितें जालां तें. आयज जे इल्लिगल एस्टॅब्लिशमेंट हेंच्यांनी जे कोस्टल बेल्टाचेर करपाक दिल्लेले आसा तेतून सगळे तरेचे क्रायम वाडलेले आसा. ड्रग्साचो क्रायम वाडलेलो आसा, मागीर रेप, मॉलेस्टेशन, गँग रेप हे सगळे प्रकार वाडलेले आसा. आनी हे कोणाच्या आशिर्वादान? हे सरकारान बसलेल्या मंत्र्यांच्या आशिर्वादान न्हू. आयज हो एअरपोर्ट ही जागा कोणाची? ही जागा पेडणेकरांची. सगळ्यात पयलीं प्राधान्य पेडणेकरांक मेळपाक जाय आसलें, पूण आयज पेडणेकरांचेच रक्त पिवपाक सोदतात हे सरकारान बसलेले मंत्री. आयज रक्त पिले तुमी तेंचे, काबार केले तांकां, टॅक्सी लावपाक तांकां सतयले, धंदो दिवपाक तांकां सतयले, जॉब दिवपाक तांकां सतयले. कितें मेळ्ळें पेडणेकरांक? हे सगळे जमिनी तेंचे तुमी एक्वायर केले, ते पेडणेकरांक कितें मेळ्ळें तें सांगपाचें. आयज उठ सूट तेंच्यांनी तुमची ही नाटकां हे करपाक, आंदोलनां करपाची रे. रस्त्यार देवपाचे टॅक्सीकारांनी उठ सूट, तुमी पोटार पांय थेयला मरे अक्षरशः. खंय भोगतले रे ही पाप? आनी देवाची जागा ही, 12 जाण देवाची जागा. हो देव सोडचो ना. जर ह्या गांवच्या लोकांक जर पोट मेळना, हो देव सोडचो ना. घट्टाण निसणटाण जाताले. आतां हांगा कितें बायेचो घो हाडटात तुमच्या, हे कसिनो, ही हॉटेलां कितें रे? प्रॉस्टिट्युशनाची बीन सगळी साधनां तुमी आतां हांगा करपाचें आसा. ही जमीन तुमी कितें म्हणून सांगून घेतलेली? एअरपोर्टाक म्हणून सांगून घेतलेली. झाडां मारली, लोकांची शेतां काबार केली, काजी नश्ट केले, जनवरां भायर सरली. त्या जनवरांक आयज रस्त्यार पळयतात आमी, पशु पक्ष्यांक बेघर केले, कितलींशीं लाखांनी झाडां मारली. तरी पूण मेले न्हू, पोट भरना. अरे निदान एअरपोर्ट जालो मरे तर पेडणेकारांक, मांद्रेकारांक प्राधान्य दिया मरे. तेंची जागा खाल्ल्या, तेंची झाडां मारल्या, तेंची शेतां काबार केले, तेंची घरां मोडल्यात. आयज हेणी सांगले ते कोण तो तळकटकर? सुरेश तळकटकराचें घर अजून मेरेन जायना. अजून मेरेन सुरेश तळकटकराचें घर जायना. हॉटेलां जाली, एअरपोर्ट जालो, सगळं जाला, लिंक रोड जालो, सगळं जाला, पूण सुरेश तळकटकराक अजून मेरेन घर मेळना. कसलो पाड पडलेलो सरकार चलयतात रे. हो श्रापीत सरकार, हो श्रापीत सरकार. तुमकां श्राप लागतलो मेले न्हू, श्राप लागतलो. कितें तुमी मरे जे रक्त पिलात न्हू लोकांचे, तुमचे रक्ताचे उलटे काडून वयतल्यात तुमी. कित्याक हो जो त्रास तुमी सामान्य लोकांक आयज दितात न्हू, कितें हो श्राप मरे तुमी घेवन जगोंक सुद्दां पावचे ना. आनी आयज हांव परत एकदां सांगता, गोंयचे जर ट्युरिजम काबार जाला जाल्यार आयच्या ह्या गोंयच्या सरकारा खातीर, आयज ह्या सरकारा खातीर टॅक्सीकार काबार, बसकार काबार, बाकीचे कोण धंदो करता ते ट्युरिजम रिलेटेड सगळ्यांक हेंच्यांनी काबार केल्या. आयज आमी मिस्टेक केल्या, हेंकां परत झेडपी इलेक्शनाक निवडून हाडून मिस्टेक केल्या आमी. अजून टायम आसा, जागे जाया, 27ची तयारी करा आनी हेंकां घरा धाडा. देव बरा करूं. आता पळय 1 कोटी स्क्वेअर मिटर जमीन गेली मोपा लागून. आनी तमाम जे पळय शेतकार आशिल्ले, जे कूळ आशिल्ले, जे खरोखरच हांगा कश्ट करताले, पोट भरताले, घाम गळयताले, त्या लोकांक कितें काय म्हणल्यार तुमी भायर मारले आनी आतां तुमी एअरपोर्ट उबो केलो. आनी तेन्ना कितें जालें? तेन्ना 2017 जेन्ना तेन्नाचो पर्रीकार जेन्ना CM आशिल्लो तेन्ना ताणें कितें सांगिल्लें की बाबा रे, आपूण जे पळय लोकांची जमण्यो गेल्यात, जे लोकांक कितें काय म्हणल्यार बेघर केल्यात, तांकां हांव कितें काय म्हणल्यार सरकारी नोकरी दितलो. आनी हांगा कितें काय म्हणल्यार ITI उबी केल्ली आनी सांगलेलें की बाबा जितले लोक इफेक्टेड आसात, जे पेडणेकर आसात आनी गोंयकार आसात, त्या सगळ्या लोकांक आपूण ट्रेनींग दितलो आनी कितें काय म्हणल्यार हांगा एअरपोर्टाक कामाक लायतलो. आज आमी आनी सगळ्याक खबर आसा, आज आमचो गोंयकार म्हणटा तो सोदून मेळचो ना एअरपोर्टाचेर, सोदून मेळचो ना. बॅटरी दिवो सुद्दां घेवन समज म्हणटा आमी गेले एअरपोर्टाचेर जाल्यार आमकां सोदून मेळना. तर तुमी पळयात कितले अत्याचार अन्याय आमचेर जातात ते. आज आमी पळोवपाक गेल्ले की 2 मिनटां समज चड जाले जाल्यार हे 200 रुपया ते आतां पार्किंग फीस लावपाचे आहात. म्हणजे सरकारा कडेन एकच डिमांड आसा की बाबा जे शेतकारांक तुमी पर स्क्वेअर मिटर 30 रुपया 40 रुपया केन्ना 200 रुपया दिले आनी त्याच लोकांना तुमी 5 मिनटां दवरपाक कितें म्हण 200 रुपया घेतात. केदो व्हडलो अन्याय रे आमच्या ह्या लोकांचेर. त्या खातीर हांव सरकारा कडेन मागणी करता, हें तुवें जें पळय कितें रेज केलां 200 रुपयाचें तें तत्काळ काबार कर. आमकां पार्किंग फीस म्हणटा ती अजिबात लागपाची ना. कारण जे ट्युरिस्ट येतात, जे कोण गोंयकार येवन जे पळय हांगा देंवतात, हांगा एअरपोर्टाचेर देंवतात, तांकां कसले म्हूण तुमी पयशे लायतात रे 200 रुपया आनी 300 रुपया. ते सगळे माफ करपा जाय गोंयकारांक. कित्याक ही गोंयकाराची जमीन, पेडणेकाराची जमीन. आनी हांव तेंय सांगता, तळगटकाराची, साळगांवकाराची जी घरां मोडल्यात न्ही ती तुमकां केन्नाच हें जावपाची ना.
तुमी तांकां बांदून दिवचीच पडटली की ज्या तरेन तांच्या जमनीचेर कितें काय म्हणल्यार व्हडली व्हडली स्टार 5 स्टार तुमी हॉटेलां उबारतात थंय तुमी कितें काय म्हणल्यार थंय आतां कॅसिनो हाडपाचे आसात, तुमकां जाय ती मजा मारपाचें सगळें तें आस्थापनां हाडपाचीं आसात. ह्या सगळ्या गोश्टीचेर आमी विरोध करतात आनी ह्या सरकाराक सांगतात की जाता तितले बेगीन ही जी पळय कुकर्मां केल्यात ती फाटीं घेयात. कित्याक आमकां शेतकारांक हांगच्या नीज शेतकारांक जांचो जमण्यो गेल्यो जे इफेक्टेड शेतकार असतात तांकां न्याय तुमकां दिवचोच पडटलो आनी सरकारी नोकरी तुमकां दिवच्योच पडटल्यो. ना जाल्यार हें पळय जशें पीपी तत्वाचे जेन्ना जी पीपी तत्व काबार जातलें तेन्ना परत आमचे जे पळय कोण आसात गोंयकार आसात इफेक्टेड लोक आसात तांचे भुरगे कितें म्हण हांगा येवन आंदोलन करतलेच. आनी हो एअरपोर्ट जो पळय आसा पीपी तत्वाचे जो पळय आसा तुमी सरकाराक म्हणटा तो आमी ताब्यात घेतले. देव बरें करूं. महत्वाचो भाग म्हजें घर जर म्हणटा न्ही मिस्टर प्रमोद सावंत, तूं जर गोंयचो खरो चीफ मिनिस्टर जर आसलो जाल्यार ते सुरेश तळखडकराचें घर हांगा मोडल्या ते पयलीं तेजे दी, मागीर तुजी ती बंडलां जी आसा न्हू ती गोंयच्या लोकांक मागीर सांग. आनी म्हाजें घर जर म्हणटा न्ही तेजें घर 100 फावटी तुका तो वयता तुजें एविएशन डिपार्टमेंटान. म्हाजें घर गेलां, म्हाजें घर मोडलां, सगळ्यांक तुज्या मनशांक मेवळें. तुजें घर मनोहर पर्रीकरान मरे वयताना आमच्या गोंयच्या लोकांक आनी प्रमोद सावंत जो म्हणटा म्हाजें घर जें न्ही तूं कास्ताचो जर आसा न्ही खरो कास्ताचो BJPचो जर आहा न्हू तूं तुका हांव चॅलेंज करता. हे सुरेश तळखडकराचें घर पयलीं दी, ताका जागो पयलीं दी. तेचो जागो 40,000 ते 50,000 जो टेनंट जर आसलो तेचे कडेन हाऊस टॅक्स जातलो. सगळे असले घर मोडला तेजे मरे घरान म्हशी आसली, म्हशी म्हणजे आमी दूध काडटात त्यो जनावरां जी आसली न्ही ती सुद्दां तेजी हेल्यात मरे. घरां तेची झाडां मोडल्यात, काजी मोडल्यात. खंय म्हशी खंय येवन इकल्यात रे तुमी त्यो. कोंबड्यो आसल्यो कोंबड्यो ते सुद्दां इकले. आमकां मरे तुमची बातां नाका. आमी येयले ते 2 मिनटांक तुमी 200 रुपया मागतात न्ही. हे बाउंड्रीचेर गोंयच्या आतां तुजे ते एक्सायज डिपार्टमेंटाचे 20-20 रुपया ते कट्टी घे रे. हांव तुका सांगता एक कट्टी घे आनी कोणाक तरी थंय बसय. ते 20-20 रुपया ते 10-10 रुपया तुजे मनीस थंयसर घेता. आनी आमचे कडेन व्हिडियो आसा. हांव केन्ना उलयना. हांव उलयता कित्याक लागून बाउंड्रीचेर गोंयच्या एक्सायज पत्रा देवी तुज्या डिपार्टमेंटाचे एक्सायज डिपार्टमेंट मरे थंय बसलेले आसता, ड्रेस घालून बसलेले आसता. तांकां मरे टॅक्सी ड्रायव्हर किंवा ट्रक ड्रायव्हर व्हडले बसकार जे येतात ताका 20-20 रुपया दितात. 20-30 रुपया केन्ना 50 रुपया केन्ना 100 रुपया केन्ना 500 रुपया दितात न्ही. ते विदावट रसीट पोलीस स्टेशनाची कंप्लेंट केल्या हांवें की तुज्या गव्हर्मेंटाचे मनीस जे आसा न्हू विदावट रसीट मरे पयशे घेता. हांव उगीत उलयना, कंप्लेंट केलेली आसा. आतां ती GMR कंपनी जी आसा न्ही ताका तुमी एअरपोर्ट दिल्यात. एअरपोर्टाचेर ताका हे बांदपाक दिल्या, सगळे एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग बांदपाक दिलें, एअरपोर्ट बांदपाक दिला, रनवे बांदपाक दिल्लो आसा. हेजे पयलीं आमकां गोंयकाराक जर सांगलेलें न्ही गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हो पादेशीर आसा म्हणून आमचे कडेन पयशे ना रे म्हणून बांदपाक जाल्यार आमी तुका जमीन दिवचे नासले मरे. तुमकां आमच्या गोंयच्या लोकांची जमीन तुमी घेवप. आख्खी इंडियन लोकांची जमीन काही पयशान 25 रुपया 30 रुपया मिटरान जमीन घेवप आनी लोकांची जमीन काडप. आनी ही लॉंग लीज 40-50 वर्सांक कोणी पयल्या रे. आतां ही कितली 50 वर्सां जमीन लिजार दिल्लेली आसा. 50 वर्सां तूं आसतलो का हांव आसतलो आनी आतांचो जो BJPचो अध्यक्ष जो म्हणटा न्ही दामू नायक बी आसतलो रे. हांव तुमकां विचारता कित्याक लागून आमचे गोंयच्या लोकांची जमिनी जर घेतात न्ही तर गोंयच्या लोकांक प्रॉफीट मार्जीन करून दियात मरे. तुमी काडटात आनी वयरसून दिल्लीसून जे कोण येता ते GMR कंपनी कोण डायरेक्टर आहा तेका तेचे खंय कंपनी आहा तेंचे तुमचेच मनीस मरे ते. आनी आमकां आयज आमचे टॅक्सीवाले भाव जे आसात तेंचे पोटार तुमी सांगतात तुमी धंदो तांकां करपाक दिनात. तेंचे कडेन धंदो कित्याक लागून टॅक्सी चलयतात ते शिकलेले भुरगे आमचे आसा, खूब बरे शिकलेले आसा. तांकां कितें जालां तुमचे कडेन ताका जॉब दिवपाक ना म्हणून ते धंदो करतात आनी धंदो करून गेल्यार तेंचे कडेन पयशे मागतात. तुमी कसले मनीस रे, कसले कास्ताचे. भारतीय जनता पार्टीचो सरकार अटल बिहारी वाजपेयीचो सरकार जे तोंडाचेर जिबलेचेर सरस्वती आसले न्हू तो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार. आनी हो सरकार जो आसा न्हू हो हांव तरी म्हणटा बी फॉरवर्ड भीक मागले सरकार, भ्रष्ट जनता पार्टी सरकार आनी बेनाकाब सरकार. हो सरकाराचेर केन्ना विश्वास दवरिना आनी दवरूंक फावना कोणाक. देव बरें करूं.